Hello and welcome to GOA365 News Bulletin with me, Leena Naik. The Bharatiya Bhasha Suraksha Manch has decided to bring women as well as youth force on the roads to fight its political battle at the forthcoming assembly election. The meeting held on Friday would also tell the people of Goa on 2nd October whom to vote to defeat the Bharatiya Janata Party. The BBSM meeting held at Hedgewar High School after the RSS controversy decided to strongly stand behind Subhash Velinkar and continue him as the coordinator. दुसरो कार्यक्रमाचो निर्णय जो असा तो महिला फोर्स आणि युवा शक्ती वो आता रस्त्याचेर स्वतंत्रपणे हाडपाचो म्हणून पहिलें कितें जातालें तरेतरेच्यो जाहीर सभा आनी कितें कितें आसतालें तातूंत महिलांचो सहभाग आसतालो युवकांचो सहभाग आसतालो आता एक्सक्लुझिव्हली महिला आणि एक्सक्लुझिव्हली युवा अशा प्रकारचे कार्यक्रम गोंयभर घेतले वतले गांवापर्यंत वचप म्हणजे गो टू विलेजीस अशें म्हणून ग्राम प्रत्येक हें कवर करप अशें मातृभाशा रक्षा अभियान जें आसा तें सुरू जातलें आतां अशा प्रकारचे तीन कार्यक्रम जे आसा त्या कार्यक्रमाच्या फाटल्यान यशस्वी करपा खातीर आमी सगळ्यांनी लागप अशा प्रकारचो ठराव जालो निर्णय जालो The BBSM has also decided to wait till 30th September to see what decision the MGP takes to their appeal to snap ties with the BJP and come with them. If not, the BBSM will declare its new political party on 2nd October. Political party ji form javpachi asa. Ti political party form karpa khatir go ahead ashe dile. Mhanje age badh ashe advocate Hrudaynath Shirodkar हांच्या नेतृत्वा खाली ती कमिटी एक जी स्थापन जाल्या ती कमिटी ताजे डिटेल्स वर्कआउट करतली आनी आमी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षा कडेन पयलें हें दिलां उलयलें तांचे कडेन आनी तांकां सांगलें आमी 30 सप्टेंबर पर्यंत रावतात म्हूण तुमची वाट पळोवपाक भायर सरता काय ना तें तर युतींतल्यान भायर जर सरले ते जाल्यार भारतीय भाशा सुरक्षा मंच तांच्या फाटल्यान उबो रावतलो आनी ते जितले सिट्स लडयतात त्या सगळ्या सिटांचेर तांकां सपोर्ट करतले आणि 2 ऑक्टोबर ही डेट दिल्ली ती परत एकदा रिटरेट करता हांव ती अशा खातीर दिल्ली की त्या दिसा आमी लोकांक गोंयच्या सांगतले की नेमकें कोणाक वोट करचें तुमी भाजपाक वोट करप ना जाल्यार कोणाक वोट करप हें स्पेसिफायड अशा प्रकारचें सगळ्या लोकांसमोर आमी दवरतले